बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावे आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे हे आसूं तुमचे सवे आसूं व्हडी भक्तीन भावार्थान बोरवाशान आनी संतोसान बरोवन आयज भाग्यवंत आनाची परब समोर ओबूंक ह्या पवित्र जाग्यार आमी एकठांय जाल्या आयच्या सेवाधर्मीक रितीचो विशय समुदायीक जिविता वरवीं समुदायांत बोरवासो थिरावया आयच्या काळार जेन्ना हांव म्हाका देव सोमेस्तांक हो आवडो घेवन मनीस जियेताना समुदायीक बाजूचेर विसर पडूंक शकता ताकाच लागून पवित्र पुस्तक आमकां उगडास करता आमकां देवान एक मुळी जिवंक रोचूंक नात जंय दोग वो तेग देवाच्या नांवांत एकठांय येतात थंय देव हाजीर जाता आनी असल्या आमच्या हाजीरपणा वरवीं आमी एकामेकाचो बोरवासो थिरावंक पावता आयज आमच्या भाग्यवंताची आमी मान दिता पयल्या क्रिस्ती भाग्यवंताची आमी देख घेवन मोगान एकवटान जिवन समुदायांत एकामेकाचो बोरवासो थिरावंक ह्या उत्सवाक वरवीं जेजूचो सांगात घेवन नेटान वावरूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत देवाची मोजत आमकां मागुया आतांच आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां आयज आमी आमच्या इगोर्जेची आस्कारीन भाग्यवंत आनाची परब आमी मनयता आनी ह्या परबे समयार आमी सेवाधर्मीक रितीचो विशय विचून काडला समुदायीक जिविता वरवीं समुदायांत बोरवोसो थिरावया तर आयज आमी ही आमच्या भाग्यवंताक आस्कारिनीक मान दिता आसतना तिच्याच पावलांनी आमी चलूंक आनी ह्या संवसारांत आमी एकामेकाक भावार्था वाटेन बोरवोशाची यात्रेकारां जावूंक आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा आनी घोटाय ह्या पवित्र मिसाची भेटींतल्यान आमी मागतल्या आनी जायते फावटी आमी भाग्यवंतांक मान दिला पूण भाग्यवंतां भाशेन आमचें जिवीत भावार्थाक गोवाय दिता तसलें एकामेकाक बोरवोशान जिवूंक आदार करता तसलें जावंक आमी चुकल्या देखून असल्या चुकीचे पातकांचे मिसाचे सुरवातेक आमी बोगसणे मागुया आनी दूख धरून आमचे हात जोडून सगळीं बरोबर म्हणया
हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून नदरेक सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो खूब व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांखवार मारीक सगळ्या दुतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोंक. आमेन.
सर्वेस्पर आमच्या पुर्वजाच्या देवा, भाग्यवंतानाक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवयची आवय तुवें केली. तिचो आनी आमच्या जोण एकल्याच्या पुर्वजाचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवा हसता. तिच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्याक पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरजेक बासायलोली सोडवून आमा सोमेस्तांक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. धर्मदूतांच्या इतिहासावेलें वाचप. जेजूच्या शिसांचे जोम्यांत भितर सरलोली ती धर्मदूतांची शिकवण घेवंक, भावपणाचो एकचार सांबाळूंक आनी ओड्याचे मोंडेंत आनी मागण्यांत वांटो घेवंक कदींच चुकोय नासली. दर मनशांचेर भिरांत पडलोली आनी धर्मदूतां वरवीं पुस्कोळ विस्मितां आनी खुणां घडटालीं. भावार्थी सोगलीं एकठांय जियेतालीं आनी तांचे सोगलें बागा आसले. आपली बाटां विटां तीं विकतालीं आनी ताचो फायदो जोण एकल्याचे गरजे प्रमाणे वांटतालीं. एकाच मनान दिसपट्टी ती देव मंदिरांत वेतालीं आनी उंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातालीं. कालचाचे कुशलकायेन आनी उदार काळजान ती जेवणांत वांटो घेतालीं. ती देवाक वाखाणटालीं आनी सगल्या लोकांक मानवतालीं. जांकां तारण मेळचें आसलें तांकां तांचे वांगडा हाडून दिसान दीस सर्वेस्पर तांची संख्या चडयतालो. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो सभा हे कविताओ करतलो. Oh
हेब्रेवांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. साद्या काळजान आनी तीर बावार्थान गुन्यांवकार अंतस्करणांतली सूट जावन आनी नितोल उदकान कूट धुवन आमी देवा सोशी वचुया. आमी उचारता तो बरवासो तीरपणी सांबाळुया, कित्याक देव आपले बासावणेक विस्वाशी रावतालो म्हूण आमकां खात्री आसा. प्रिती मोग दाखोवंक आनी बऱ्यो कोण्यो करूंक एकामेकाक हुर्बा दिवंक वावरुया. आमी बराबर एकठांय जावची आमचे मदें संवय आसा ती थोडीं झाडां मोडटात. आमी तशें करचें न्हय, परतें जाल्यार जितलो दीस लागीं पावता तितली आमी एकामेकाक घोटाय दिवया. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Surveți portumcei sovei asu. Juava परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जुदास भायर वेतूस जेजून म्हणलें, आतां मनशाच्या पुताक मोहिमा मेळ्ळी आनी ताचे सोवें देवाक मोहिमा मेळ्ळी. देवाक ताचे सोवें मोहिमा मेळ्ळी जाल्यार देवूय ताका आपणास सोवें मोहिमा दितलो आनी रोखडोच ताका मोहिमेवंत करतलो. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, आनीक थोडोच वेळ हांव तुमकां तुमचे सांगाती आसा. एक नवी आज्ञा तुमकां दिता, एकामेकाचो मोग करात. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार तुमी म्हजे शीस म्हूण सगळ्या मनशांक कळटलें. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगाच्या इश्टानो, आयच्या परबेच्या मिसाक आमी सेवाधर्मीक रितीचो विशय घेतला. समुदायीक जिविता वरवीं समुदायांत बरवसो तिरावया. मोगाचे इश्टानो, हो विशय म्हज्या दोळ्या मुखार दवरून आनीक आयच्या दिसाची तिनूय वाचपां वाचून नियाळ करता आसतना म्हाका याद जाली, मार्चाच्या म्हयन्यांत आमची नॅशनल लेवल नॅशनल कावन्सील फॉर बेजीक एक्लेजियल कम्युनिटीज हाचो मेळावो आसलो नागपूर. आनी मोगाच्या इश्टानो, त्या दिसाक एका जेन्ना म्हजो दीस आसलो बचूंक, त्या दिसाक मातशी थोडीशीं कामां आसलीं आनी करता करता वचपाचो वेळ जालो. हांव धांवून गेलो, पूण जेन्ना हांव एअरपोर्टार पावलो तेन्ना म्हाका गमोन आयलें. हांव पर्सूच घेवन वचोंक विसरलो आनीक आमी जाणा पर्सा बगोर जायना आनी मेन म्हणल्यार आयडेंटिटी जाय आमकां दाखोवंक एअरपोर्टाचेर. आनी कसल्या वेळार हांवें म्हणलें देवा तूं पाव. आनी म्हजे लागीं आदी एक कॉपी आसली
आधार कार्डाची ती सॉफ्ट कॉपी दाखयली आनी उपरांत वचोंक मेळ्ळें. देवाक आर्गां दिली. पूण उपरांत आमचो 2 दिसाची कार्यावळ आसली ती सोंपली आनी परत हांव येतालो आनी कसल्या वेळार आतां नागपूर एअरपोर्टाक सावन पोत्तें गोंयांत आनी दुसऱ्या दिसा म्हाका कशे भाशेन पावंक जाय कित्याक एक मिटींग आमची आसली गरजेची. आनी असल्या वेळार पयलींच मारली एंट्री. म्हणूंक लागलो हार्ड कॉपी जाय, नो सॉफ्ट कॉपी. आनीक मागीर म्हाका वचोंक पडलें. मागीर थोड्योश्यो वस्तू ट्राय केल्यो, ऑनलायनार एक कितें मेवली. आनी कसल्या वेळार जो बिशप समुदायाचो इन्चार्ज आसा तो एअरपोर्टार मेवलो. तो बरो केसक घालून सगळे आपले डॉक्युमेंट घेवन आसलो, व्हडलो खुरीसबा सगळें घालून आसलो. आनी ताका म्हणल्यार म्हजी हे भाशेन परिस्थिती जाल्या. आनी कसल्या वेळार तोय मातशें भियेलो कित्याक बिशपूय जावन इतल्यो वस्तू ताजे लागीं आसा डॉक्युमेंट्स आनी ताणें कांयच म्हणोंक ना. आनी जेन्ना ताजे डॉक्युमेंट चॅक केले तेन्ना ताका भितर धाडूंक सुमार 2 मिनटां घेतलीं. आनी उपरांत म्हजोय मातशें प्रेशर वाडलो. मागीर हांवें म्हणलें देया तूं म्हाका पाव. पूण बिशप आपण क्रॉस जातोच थंयसरूच रावून अगोच रावलो. तो घडी मागणें करतालो आसलो. आनी उपरांत हांव पोत्तो गेलो, सॉफ्ट कॉपी दाखयली दुसरी एंट्रींतल्यान. आनीक 1 मिनटां भितर म्हाका भितर धाडलो. हांवें बिशपाक म्हणलें युअर प्रेजन्स एंड प्रेयर्स हॅज हेल्प मी टू गेट एंट्री इन दीस एअरपोर्ट. आनी म्हाका दिसता देवान म्हाका बरे भाशेन पर्स नासतना गोंयांत नागपूर आनी नागपूर तावन परत गोंयांत पावयलो. म्हाकाच्या इश्टान ह्यो जावन आसा ल्हान ल्हान वस्तू. आनी सांगलें कित्याक आयचो विशय आमकां समुदाया विशीं कितें तरी सांगता. समुदायीक जिविता वरवीं समुदायाक बरवसो तिरावूंक आमकां शिकयता. म्हाकाच्या इश्टान जायते फावटी आमी व्हडलीं व्हडलीं विजमितां सोदूंक भोंवता. पूण जर तर आमी आमच्याच जिविताचेर ल्हानशी नदर मारल्यार ल्हान ल्हान जायतीं विजमितां दिसा दिसपट्टी आमच्या जिवितान घडटात. आयच्या दिसाची वाचपाय पयल्यार आमकां तेंच मेळटा. आयचें पयलें वाचप जावन आसा धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. आनी थंयसर आमकां आमच्या पयलीं क्रिस्ती भावार्थ्याचे जिविता विशीं आमकां शिकोवण मेळटा. कशे भाशेन ती एका मनाची आसली, एका काळजाची आसली, हुंड्याचे मोल्डेंत बराबर एकठांय येतालीं. एके भाशेन आपल्या लागीं कितें आसा तें धर्मदुताच्या पांयां सरशीं दवरतालीं आनी एकामेकाचे गरजे प्रमाणें ती वाडटालीं. आनी आमकां सांगता ते भाशेन हें सगळें घडटालें पयलीं क्रिस्ती भावार्थ्याच्या जिवितान कित्याक तांकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचेर भावार्थ आसलो. आनी जर तर आमी आख्खें वाचप वाचल्यार आमकां पयलें वाचप आमकां मेळटा हें तांचें असलें देखीवन जिवीत पळोवन जायतीं जाणां क्रिस्ती धर्म आपणायतालीं. जाल्यार आयचें दुसरें वाचप जावन आसा हेब्रेवाचे चिटी वेलें वाचप. आनी थंयसर आमकां म्हत्वाचो संदेश मेळटा तो म्हणल्यार हो बरोवपी आमकां सांगता आमी म्हणटा ज्या जाग्यांचेर आमकां संदी मेळटा एकठांय येवून थंयसर म्हणटा आमी येवंक जाय. एकठांय येवून कितें करूंक जाय? मोगाच्यो करण्यो आदारूंक जाय. एकामेकाक म्हणटा उत्तेजन आमी दिवंक जाय. आनी जर तर आमी अशें जिवीत असलें जालें जाल्यार एकामेकाक म्हणटा आयच्या काळार आमी बरवसो दिवंक पावतले. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा जेजू आमकां एक नवी आज्ञा दिता. हांवें तुमचो मोग केला तसोच म्हणटा तुमी एकामेकाचो मोग करात. मोगाच्या इश्टान आमच्यान म्हणूंक येता जर तर आमी खरेपणी देवाचो मोग करता जाल्यार आमी तें दाखोवंक जाय करण्यांतल्यान. आनी ताकाच लागून आमकां जो हांव आपले चिटीन आमकां उगडास करता जर तर म्हणटा दिसता त्या भावा भयणाचो मोग करिना जाल्यार म्हणटा दिसो नाशिल्ल्या देवाचो आमी कशी मोग करतले. म्हणटच आमी ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना भावार्थाची मनशां कशी आमी जियेता आसतना आमी एकामेकाक बरवसो दिवंक जाय. आनी बरवसो कसो दितले आमी मोगाच्यो करण्यो एकामेकांताय आदारून एकामेकाक उत्तेजन दिवंक आनी भावार्थ करण्यांतल्यान आमी परगटून. तर मोगाच्या इश्टानो आयज आमी सगळीं हांगासर एकठांय जाल्यार आमची आस्कारीन भाग्योंत आनाक मान दिवंक. आनी म्हाका उगडास आसा जेन्ना हांव कोवीड टायमार म्हाका संदी मेळ्ळी
तुमच्या फिरगोजेंत येवन एक वरस तुमचे बरोबर वावर करूंक आनी जर तर हांवें हो एक वरस नियाडलें जाल्यार जायत्यो वस्तू आमकां मेळटा जायती आमी एकामेका कडल्यान शिकल्या आनी जायते फावटी म्हणटात हांवें हांगासर कांयच करूंक ना जें कितें वावर जाला तो तुमच्या आदारान सहकारान जाला पूण एक वस्त म्हज्यान खात्रेन सांगूंक जाता हो वावर करता आसतना सांगताना आमची आस्कारीन आमचे बरोबर आसली म्हाका उगडास एक दिसा मागणी करता आसतना अकस्मात एक वयर तान फूल पडलें आनी म्हाका असल्या वेळार उगडास आयलो तो म्हणल्यार सेंट फ्रांसीस ऑफ आसिसी तो ही मागणी करतालो फूल पडलें आनी मागीर ताणें जी इगोज मोडटाली ताचो वावर सुरू केलो आनी म्हाका दिसता ताचे उपरांत आमी जायतो वावर केलो सांगातान देवाचेर पातयेवन एकामेकाचेर पातयेवन म्हणून पयले सुवातेर आमी दिसा दिसपट्टी मिसाची भेट भेटयताल्यो तातूंतल्यान देवाची कृपा आमकां मेळ्ळी दुसरे सुवातेर दर दिसाक तेरसाचे मागणे तिसरे सुवातेर दर शुक्राराक आमी परब संस्कारा मुखार आमची भोजवण करताले आनी म्हाका दिसता आमी वावर करता आसतना देखून जायत्यो आडकोळ्यो आयल्यो एका दिसा म्हाका उगडास आसा आमचे रेजिडन्स ओपन मिसाची भेट कॉन्सिक्रेशन टायम अकस्मात पावस आयलो आनी चावी म्हज्या बोल्सांत रेजिडन्स आनी उपरांत हांव पळयतालो नियाळ करतालो जर तो रेजिडन्स ओपन आसतना रातचो घडयेक पावस आयिल्लो जाल्यार तुमकां आपयतले जाल्यार म्हाका जायते त्रास पडपाचे आनी त्याच वेळार आयलो आनी ते कांय मनशां जी केन्ना येयना आसली ती देखून त्या दिसाक वावराक आयलीं आनी एके भाशेन सांगातान आमी जैतिवंत जाली देवाचे कृपेन म्हाका इश्टान ही जावन आसात विजमितां जी आमी नियाळल्यार आमकां गमता आनी कांयचो विशय आमकां तेंच सांगता समुदायीक जिविता वरवीं समुदायान बरवसो आमी थिरावयात तर आयज जेन्ना आमी आमची आस्कारीन भाग्योंत आनाक मान दिता आसतना ताचे कडल्यान आमी कितें शिकूंक जाता काय जर तर आमी चारूय गॉस्पल शिव वर्तमान उगडल्यार तांचे विशीं आमकां तितलें मेळना पण प्रोटो एवेंजलियम ऑफ सेंट जेम्स 2nd सेंचुरी बरोवन थंयसर आमकां मेळटा की आनाक आनी जोकींक भुरगे दिवपाची तांक नासली दे वर स्टेरायल आनी कसले परिस्थितीन हुंय आमकां तें पुस्तक सांगता ते भाशेन भाग्योन जोकी रानांत वचोन 40 दीस उपास मागणे करता आनी उपरांत हुंय आयज बडवो येवन ताका सांगता देवान तुजे मागणे आयकलां आनी उपरांत हुंय मारिया तांकां जल्मता आनी तांची नांवां तें सांगता आना म्हणल्यार हाना म्हणजे ग्रेस कृपा देवाची आनी दुसरे जोकी म्हणल्यार आमकां सांगता ते भाशेन गॉड सेव्स देव आमकां सोडयता जायते फावटी आमी जाणा भुरगें ना म्हणल्यार समाज वायट नदरेन पळयता आनी असले परिस्थितीन देव तांकां भुरगें दिता आनी एके भाशेन आपले कृपेन तांकां सोडयता आनी उपरांत आमी जाणो मारये वरवीं आमकां जेजू आमचो सोडवणदार फावो जालो आख्ख्या संवसाराची सोडवण जर तर आमी जुवाचो 3रो हावेसूर 16वी वड वाचले आमकां मेळटा देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक आमचे सोडवणे पासत ओपून दिलो म्हणटच आमच्यान म्हणूंक येता आमचो पाप साहेब देखून स्वर्गेस पाप साहेब म्हणटा वी नीड टू वर्क इन सिनॉडॅलिटी आमी सगळीं बरोबर वावरूंक जाय पाप साहेब कार्डिनल बिशप ऑक्झिलरी पाद्री मोतवाशी लौकीक बाबा भयणां आनीक आमी जाणा आयज पासून आमी सांगातान वावुरतात म्हजे आदीं आसलो फादर फ्रांसीस उपरांत फादर आस्तेरियो आयलो उपरांत आतां फादर झेवियर बरे उमेदीन तुमचो सहकार घेवन जाय तें सुदारप जाय तो वावर करीत आसात आमी म्हणटात एक हाताच्यान आमच्यान ताळयो मारूंक जायनात म्हणटच तुमचो आदार सहकार आसा जाल्यार जाय तें आमच्यान करूंक जाता जावं फादर 1 वर्स आसो 3 वर्स आसो तें इम्पॉर्टंट न्हू आमी सदांच आसतात that is more important we need to trust God and we need to work in synodality एकामेकाचो आदार सहकार घेवन आमी वावर करची गरज तर मोगाच्या इश्टान आयज आमच्या खासगी जिविताक आमच्यान ह्या परबे निमतान कसलो संदेश घेवंक जाता काय पयले सुवातेर आवर फॅमिली इज द फर्स्ट कम्युनिटी पयलीं आमी आमच्या कुटुंबाचेर आमी म्हत्व घालुया सांत आना जोकीचो कुटुंब मारयेचो कुटुंब जेजूचो कुटुंब आमी आमकां पवित्र सभेचे दाखले शिकयतात ते भाशेन आवर फॅमिली
इज द फर्स्ट डॉमेस्टीक चर्च. ल्हान क्रिस्ती कुटुंब धर्मा बाबतींत आमकां आदार दिता आनी ते आमी सगळे शिकता. म्हणटच बेजीक नॉलेज अबाउट आवर फेथ वी लर्न इन आवर फॅमिलीज. म्हणून आवय बापायन ते शिकोवंक जाय. म्हणटच आयच्या काळार आमी पळयता आदीं आवय बापूय वो जाणटी आमकां शिकयतालीं, पूण आतां आमकां मोबायल शिकयता. जायते फावटी आमी जाणा आदीं आमी बराबर जेवतालीं, बराबर मागणें करतालीं, पूण आतां आमी कितें करता, बराबर आसता आमी पूण एक फावटी एकामेकाक टायम दिना. बराबर आसता एकलो मोबायलाचेर, दुसरो टीव्ही सिरियल पळयता, तिसरो कोण मागणें करता, असलें जाता. म्हणटच आयज आमी पयलीं ओळखून घेवया आमचें कुटूंब आमकां गरजेचें. कुटुंबीक मागणें बरोबर, कुटुंबीक जेवण बरोबर, एकामेकाक आयकप बरोबर हें करूंक आमी वावरुया. दुसरे सुवातेर पॅरीश एंड एसएससी एज एक्सटेंडेड फॅमिली. म्हणटच कुटुंबांत जें कितें हांव अणभवता चाखता तें घेवन आमी आमच्या समुदायान वचूंक जाय, आमच्या वाड्यांत वचूंक जाय, आमचे फिरगोजेन आमी वचूंक जाय. आनी आमकां ल्हान क्रिस्ती समुदाय जावन आयच्या काळार आमी जाणा पयलीं क्रिस्ती भावार्थ्याचें जिवीत मुखार गेलें, चडत वाडत गेलें, आख्ख्या संवसारांत पावलें ल्हान क्रिस्ती समुदाया वरवीं. म्हाका उगडास आसा कोवीड टायमार तेन्ना फादर्स डे आसलो दिसता म्हाका, आनी बरे भाशेन आमी समुदाय केल्ली. आनी म्हाका आजून उगडास आसा एक सुपुल्लें भुरगें तें सांगूंक लागलें ताजो बापूय कोविडाक लागून काम ना जावन घरा आसलो आनी कसल्या वेळार बापायचो गूण सांगता आसतना ताणें सांगलें मग आपलो बापूय म्हणटा आपणाक बरे भाशेन न्हेसयता, बरें शिकयता. आदीं सगळें मामीच करताली. म्हणटा जायत्यो वस्तू आमी समुदायांत येवन एकामेका कडल्यान आमी शिकूंक पावता. आनी कोणूय आमचो भाव भयण बरी नाय जाल्यार तांकांय आमी ओळखूंक पावता, तांची खबर घेवंक एक सूर्य आसल्याक आमी सांगात दिवंक पावता. म्हणटच दुसरे सुवातेर आमी उगडास दवरूंक जाय. आमी कुटुंबांतूच जियोपाचें न्हय, कुटुंबूय आसा ताचे बरोबर शेजाऱ्याक आमची समुदाय आसा, वाडो आसा आनी आमची पवित्र सभा आसा. तिसरे सुवातेर आमी उगडास दवरूंक जाय तें म्हणल्यार शेअरिंग आवर गिफ्ट्स, नॉट जस्ट आवर टायम. जायते फावटी आमकां देवान दिलोले गूण आसतात. आमची हांगासर आसात, भुरगीं आसात, बरे भाशेन आपले गूण वापरून जावं पवित्र सभेक जावं दुसऱ्या सुवाताचेर जाता थंयसर आदार दितात. म्हणटच आमी हेच भाशेन सदांच आमी आदार दिवंक जाय. जर आमकां भाग्योन पावलोची कोरिंतकारांक पयली चीट 12 हावेसर वाचल्यार आमकां थंयसर मेळटा. जर तर देवान आमकां गूण दिले जाल्यार म्हणटा ताजो एक पर्पज आसा, केरीत पर्पज, गोल. आनी तो गोल म्हणल्यार फॉर द कॉमन गूड ऑफ अदर्स. आमचे गूण वापरून, आमची देणी वरगूण घेवन आमी दुसऱ्याच्या बरेपणा पासत ताचो आमी वापर करूंक जाय. तुमकां घडये खबर आसतली, हांवें जेन्ना वावर सुरू केलो तुमचे फिक्स डेपॉझीट आसले, हांव ताजेर पातयेवन हांवें तो सुरू केलो. कित्याक ना जाल्यार इन्कम टॅक्स हे ते वतात. पूण असल्या वेळार तुमी म्हाका वळखो नासलीं, हांव तुमकां वळखो नासलो, तरी आसतना जी कोण तुमची परदेसान आसा, हिंगा थंयसर आसात, तुमी सगल्यांनी आदार सहकार दिलो. म्हणटच शेअरिंग आवर रिसोर्सीस, शेअरिंग आवर गिफ्ट्स. जायते फावटी आमच्या आयच्या काळार चिंतप जाता हांव म्हाका देव समेजता. इंडिविज्युअलिजम, कंज्युमरिजम, मॅटेरियलिजम असले आमचें चिंतप जाता. पूण तरी आसतना आयचो विशय, आयची वाचपां आमकां सांगतात आमचे लागीं आसा ते आमी दुसऱ्यांकूय वांटुया आनी तातूंतल्यान देवाचो आशिर्वाद आमचेर पडटलो. आनी चवथे निमाणे सुवातेर लेट अस टेक सेंट एन, अ वुमन रुटेड इन फॅमिली एंड फेथ एज आवर मॉडल. आमी आयकता ज्या झाडांक फळां जातात ताचेर फातर पडटात. आमी पळयता सांत आनेच्या कुटुंबान जायतीं फळां. पयले सुवातेर मारियाच्या जिवितान आमी जायते बरेपण पळयता. तिणें देवाची कशी मानून घेतली. एलिझाबेथ गोर्बेस आसा, तिच्या आदाराक ती गेली. लूक 1:38 दोडवोडान ती गेली. माग्निफिकात ह्या गायनांतल्यान तिणें आपल्या सोडवंडरा पासत देवाची तुस्त गायली. काना गांवांत सोरो सोंपोन ओकोलनोरो लोजेक पाडपाचो वेळ आनी कसल्या वेळार आपल्या पुता लागीं भावार्थान तिणें मागलें आनी जेजून आपल्या आवयच्या भावार्थाक लागून पयलें विजमीत केलें. आनी जर तर आमी जुआचो दुसरो हावेसर 11वी वड वाचल्यार आमकां मेळटा जेजू थंयसर पयलें विजमीत करता आनी उपरांत जेजूचे शीस
आपलो भावार्थ जेजूचेर थिरायतात. तर मोगाच्या इश्टानो, ही आमची आस्कान्नी वरवीं आमी शिकुया. पयले सुवातेर आमच्या कुटुंबाक म्हत्व दिवया. दुसरे सुवातेर कुटुंबा भायर समुदायांत वाड्यान फिरगोजेन आमचे लागीं जाता ते भाशेन भावार्थ कोरण्यांतल्यान परगोटुया. तिसरे सुवातेर देवान आमकां गूण दिलेले आसात, कितें सुबेज दिलेले आसात जाल्यार गरजेवंतांक जावं पवित्र सोबे पासत आमी ते वांटुया. आनी चवथे सुवातेर आमची आस्कारीन भाग्योत आना कडल्यान आमी शिकुया. आमच्या कुटुंबाक बरी तत्वां मुल्यां आमी दिवया. आनी कशे तरेन आयच्या काळार समुदायीक जिविता वरवीं समुदायान एकामेकाचो भरवसो तिरावूंक, एकामेकाक उत्तेजन दिवंक आमी वावरूंक आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा आनी घोटाय ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान आमी मागून घेवया. सगळे आमी उबी रावया आनी आमचे हात जोडून व्हडल्यान भावार्थाची उच्चारणी करुया. सतमानता देवाक, सोडपणीदार बापाक, स्वर्गांत आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबाळलो, आंकवार मारयेंत आयज जल्मालो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सुचले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलान ताका न्ही पिलो, तो मेल्या मागीर देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यान जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोडपणीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तो येतान जिवेन बऱ्यांची मंजुरी करून घेतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सोबेक, लोकांचो एकठांय, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार काय आमची मागणी भाग्योंत आमची आना आमची आस्कारीक फुडें घालून आमी बापा मुखार आमी दवरुया. जेजूचें सोपोन ही सगळीं एक जावं हें वेव्हारांत घालतना आनी वावुरतना आमच्या धर्मीक वडिलांनी पवित्र सोबेचो आपलो वावर कोत्ताना सगल्यांक बागाक घेवन वावरूंक, फिरगोज गवळीक सोबे वरवीं आनी दुसऱ्या जोम्या वरवीं एकचारान आनी समुदायाचे नात्यान भरून तें वावरूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां मागुया. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी धर्माचो जातीचो भेदभाव करिनासतना मोगाचें एकवटाचें समुदायाचें जिवीत जियो पोरजेक आदार करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या समुदायांनी चुकय नासतना म्हयन्याचे एके फावटी आमी समुदायाचो मेळावो वांटो घेवंक एकामेकाच्या आसनांतल्यान आनी एकामेकाच्या भावार थिरावन बापाची मोजत आमकां मागुया. एक समुदाय कसो जावन जाणट्यांक आनी हॉस्पिटलांत आसलेल्यांक भेट दिवंक कोश्टोतेल्यांक निराशी आसलोल्यांक आमी नव्या बोरवाशान भरूंक बापाची मोजत आमकां मागुया. कुटुंबान
चुकय नासतना एकवटान तेरसाचें मागणें करूंक एकवटान जेवण शेवूंक चुकता तेन्ना एकामेकाक बोगसण्याची वेंग मारूंक एकामेकाच्या सुखान दुखान आमी भागेली जावंक आमच्या कुटुंबाच्या एकचाराचें नातें वाडोवंक बापाची मोजत आमकां मागुया. ह्या वेळार आमचे हात जोडून दोळे धापून भाग्योंत आनाक फुडें घालून आमची खासगी मागणी पवित्रित्वे मुखार आमी दवरया. आमची भावां भयणां पिडींत आसात तांकां कुडी आत्म्याची भलायकी मागुया. ह्या फिरगोजेन वावर करतल्या याज्ञिकांचेर म्हत्वाच्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आमची हांगासर भुरगीं आसात तरणाटीं आसात तांचो फुडार देवाच्या हातान आमी उबारुया. ह्या दिसांनी इंडिया पाकिस्तान झूज जावचे असो न्यूज आमकां आयकूंक मेळटा. तर आमच्या फुडाऱ्यांची मनां पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भरूंक मागुया. जावं ज्या स्वातांचेर झुजां चालू आसात थंयसर आमी शांती मागुया. जी आमची भावां भयणां मरून गेल्यांत तांकां स्वर्गीचें सूख मागुया. जावं हे फिरगोजेक उदार मनांत आदार दितात तांकां कुडी आत्म्याची भलायकी मागुया. जी आमची भावां भयणां लग्न जावून भुरग्याच्या देण्याक आशेतात तांचो कुसवो देवान फळां बरीत करूंक भाग्योंत आनाचे मोजतीन आमी मागुया. सर्वेस्परा देवा, ह्या वेळार कांय आमची मागणी सगळी खालतीकायेन भावार्थान आनी भरवशान आमी तुज्या पांया मुखार दवरल्यांत. तुजी खोशी जाल्यार ही सगळी आमची मागणी भाग्योंत आनाची विनवणेन तूं मानून घे म्हूण आमी मागताव. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सगळीं बसुया. मोगाचनाचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनान आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा दिनवाची काळजाचे भोगतीन
आमी तुका भेटयता ती देणी धोयन स्वीकार कर आनी अब्राहमाक आनी ताचे संस्थीक बासायलोल्या तुज्या स्वर्गीच्या दायजान आमकां वांटो दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजा उबारूया आमी ती सर्वेस्पराक आयुगाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासोया वरचे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारान सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेष्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवून दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजी सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणी उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडले. तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नवी आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकाचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. Vardaco gut porgotuja.
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखारिवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पितमीचेर विस्तारलेले तुजे पोट सोपेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागेन बाप्पा, फिलिप आमचे गोवली बाप्पा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरां चाकरणीची जी ह्या गांवची मरून गेल्यांत, जी आमची लागशिल्ली मरून गेल्यांत, तांची काकलूत कर. तांकां ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन व्हेलय. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशींच ताचे बरोबर ती पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सुमेसांक तुजें परसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची प्रीत भाशेन आमचे पवित्र सभेची देवान दया करून देवाक विनंती कर. आमच्या दूर एका फामिलीचेर भाग्यवंतानाचे मजतीन कृपा आनी आशिर्वाद आसूं. तेच बरोबर आमी किरीत भाशेन विनंती करता फ्रँको आनी एल्विरा डिक्रूज, निकलास आनी बेलिंडा कुलासो, मार्कुस आनी डेल्फिना फेर्नांडीस, जोरोज रिता डिसोजा, जेसन डेल्फिन फेराव आनी खेर सगलीं जी आमच्या गांवांत रावतात, जियेतात, ते सगळे फामिलीचेर आमी देवाचो आशिर्वाद आसता. तेच बरोबर आमी मागता आमचे भयण हिल्डा बसत देवान तिका पिकोवणीचो हात लाव. अशी आंकवार मरी देवाची माई सांगाती भाग्यन दवरून दोता सुर्क आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाटत. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगाच्या इश्टानो मातेवाचो 18वे 20वे वळींत जेजू आमकां उगडास करता. जंय दोग वतेग म्हज्या नांवान एकठांय जातात थंयसर आपूण हाजीर आसात. तर ह्या वेळार जेजू आमचे मोदेकात आसात. तर आमी किरीत भाशेन आमी उगडास करता आयज तावन सुरवात जाले आमकां नवो पापसाय विचून काडूंक. सो जे कार्डिनल जावन दुसरी भावां भयणां हातून वांटो घेतात तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमी मागुया. आमकां नवो बरो पापसाहेब फावो जावंक तेच भाशेन आमच्या समुदायाचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. आमी सगळीं सांगातान आमच्या बऱ्या कोन्या बऱ्या जिविता वरवीं एकामेकाचो बरवसो तिरावूंक आमी सांगातान वावरूंक आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा मागून जेजून शिकयलोले प्रार्थन सगळे आमी आमचे हात जोडून व्हडल्यान उचारुया.
सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरबशान ओतरेकता तर आमकां जीवदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय जावन आसा जेजू जो आमकां समुदायीक जिविता वरवीं समुदायांत एकामेकाचो भरवोसो तिरावंक तो आमकां आयच्या वाचपांतल्यान मोगाची आज्ञा आमकां फावो करता तर ह्या जेजूक आमच्या काळजान घेवंक आमी आमच्या कुटुंबान समुदायीन पवित्र सभेन आनी समाजान एकामेकाचो भावार्थ आनी भरवोसो तिरावंक सोदता ती आमी सगळीं सुभागी म्हाका फावना पण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Jai Guru Dev Sache
सर्वेस्पर आमच्या देवा पवित्र स्नानान नवो जल्म घेवन आमी मनशान तुजी भुरगीं जावच्याक तुजो सासणीक पूत दाविदाचे कुडींत मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवजिलें आनी त्याच तुज्या पुताच्या मांसार रोगतान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दादोशी केली। ह्याच जेवणा वरवीं आनी भाग्योंत आनाचे विनवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस ओदीक तुज्या आपणायलोल्या भुरग्याचें जिवीत जावं दी। ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं। आमच्यो मानो भागोवन हो किरीत आशिर्वाद आमी घेतले। आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं तुमकां सोडवण दिली आनी आपली भुरगीं केली। आपलो आशिर्वाद तो तुमकां दिवून तो तुमची काळजां संतोषान भरूं। आमेन। जेजून जोडलेले सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली ताच्या उदारपणाच्या देण्यान अमोर जिविताचें दायज तो तुमकां दिवूं। आमेन। भावार्था वरवीं जेजू बरोबर पवित्र स्नानान तुमी पुनर्जीवन जाल्यांत आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवित्र जावून जेजू बरोबर स्वर्गार सासणाच्या सुखाक तुमी पावूं। आमेन। आनी सोड पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवे सदांच आसूं। आमेन। समुदायीक जिविता वरवीं समुदायांत एकामेकाचो भरवोसो तिरावंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा। देवाचे व्हड उपकार। Oh,
So
भाग्यवंतांना आमचे पासोद विनंती कर. क्रिस्तान बासाला ते आमकां फावो जावचा. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या पुर्वजाच्या देवा, भाग्यवंतानाक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवयची आवय तुवें केली. तिचो आनी आमच्या जोण एकल्याच्या पुर्वजाचो मोगान आनी मानान उगडास करून आमी तुका दिन वाचतां. तिचे विनोनींत आमच्या जोण एकल्याच्या कुटुंबाचेर, आमच्या भुरग्यांचेर वावर धंद्याचेर तुजो शुभाम आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागतां. ही आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आशिर्वाद घेवंक सगळी आमच्यो मानो मागोवया. भाग्यवंत आनाचे मजतीन सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो शुभाम आशिर्वाद घालूं. आमेन.